भाऊ आणि डॅमाचं लेवल अंजुना डॅमाचं लेवल खूप सकयल देवला सांगता डॅमाक आमचे कडेन जवळ म्हयनेभर पावपाचें उदक आसा परत परत प्रश्न विचारून पूण अंजुना डॅमाचो खूप देवला लो जाला लोकांक पॅनिकी करनाकात लोकांक पॅनिकी करनाकात उदक आमचे कडेन 1 म्हयन्याचे कमीत कमी 1 म्हयन्याचें उदक पंचवाडी आसा आनी अंजुना डॅमाक आसा हांव क्लियर सांगता साळावली डॅमाक आमचे कडेन जवळ जवळ 2 म्हयन्याचें मायज उदक आसा एक लक्षात घेयात एक चडशें एक हें तयार करपाचें चलता इज बॅड म्हणजे म्हाजी क्लियर हें आसा 1 म्हयन्याचो स्टॉक आमचे कडेन आसा तरी आसतना समजा पावस 1 म्हयनो पडलो ना आनी कितें करपाक जर जाय आमी माय डिपार्टमेंट इज कॅपेबल ऑफ प्रोवायडींग रॉ वॉटर खंय जाय रॉ वॉटर सर पयर 2 दीस जाले शेतकऱ्यांनी सर दूध गोवा डेअरी दूध जी आसा ताची रेट वाडोवची म्हणून तांच्यांनी प्रोटेस्ट सीएमान तांकां उतर दिल्लें आसा रेट वाडयतले अशें म्हणून तांकां मातशें पासस घेवपाक जाय एकदां सीएमान सांगलें सीएम तें उतर मानतले आनी करतले ओके भाऊ आनीक अंजुना ते मिनी काश्मीर म्हणून फेमस जाला पळय थंय सध्या तुमच्यांनी गेल्या वर्सा बंद उडयल्लो पळय गेले वर्ष बंद केल्ले अंजुना डॅमाचो जो एरिया आसा थंय लोक भोंवपाक म्हणून वता तो गेले वर्स एक्चुअली तुम्ही बंद केल्लो पूण हे वर्सा पयल्यार लोक परत थंय वचपाक लागल्या म्हाका खबर ना म्हाका जाय तूं कोणी गेले जाल्यार जाय म्हाका क्लिप्स जाय विचारता कोणी गेल्ले आनी खंयचे केन्ना गेले म्हणून म्हाका क्लिप्स जाल्यार धाडून दिल्यात म्हाका प्लस हांव म्हजे ऑफिसरांक विचारता कारण थंय सेक्युरिटी आसता आनी वचपाक दिनात एक्चुअली गेले वर्स बंद केल्लो तुमी लक्षात ते वयले वरचे एखादी गेलो जाय वयले वरचे आमच्या रस्त्याच्या डावी बाजून तर धडेर वचपाक मेळटा डॅमाचेर न्ही डॅमाचेर एंट्री मेळना